बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. मोगाच्या बाबा भयणांनो, ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्ल्या तुमकां सगल्यांक मोगाचो येवकार. आमी सगलीं ह्या भोव पवित्र जाग्यार एकठांय जाल्या आमच्या सोम्या जेजूचें दर्शन घेवंक. आमच्या जिविताचो उजवाड तो, आमच्या जिविताचो सांबाळणार तो. जेजू आमकां सगल्यांक आपयता आपले वेंगेन घेवंक. मोगाल जेजू, ह्या वेळार आमी सगलीं आमकांच तुज्या दैवीक रुपा सोरी दवरता. तुज्या दैवीक आसण्या मुखार आमी सोरपडटा जेजू. तूं आमची मुखार भोव पवित्र उंड्या रुपान हाजीर आसाय. खरो देव, खरो मनीस, खरें मास हें तुजें सोत आमी मानून घेता जेजू. तूं जावन आसाय संपूर्णायेची जोर आनी हे जोरींतलें शितळ उदक सदांच व्हांवता आनी आमकां सगल्यांक नितळ करता. सगलो आमचो मान तुका फावो. ह्या वेळार आमची नदर जेजूचेरूच आमी दवरुया. सगलें विसरून फकत जेजू हेंच पवित्र नांव आमच्या वोंटार आसूं दी. सगलें जें आमच्या जिवितान घडलां तें जेजूक सांगुया. बरें तशें वायट प्रसंग आमच्या जिविताचे सगलें जेजूक उबारुया. स्तोत्राचें पुस्तक आवेसवोर नवोदानिसो वोळ 6 ते 7. भितर सोरात मान बागोवया, साश्टांगी पडुया, आमच्या रुचणाऱ्या देवाक पांयां पडुया. कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताणें चोरवाक व्हेल्लीं पोरजां, ताणें पोसलोल्यो शेळयो. ह्या वेळार आमची मान बागोवन जेजूक आमी नमस्कार करुया. गीत आमी गावुया A37 वंदन तुका. सुर्गीच्या बापा वंदन तुका, सासणागी पडून नोमान करता. तुजो मोगोळ करून आर्गां दिता. तुजो शब्द आयकून तयार आसा. तुजो मोगोळ करून आर्गां दिता. तुजो शब्द आयकून तयार आसा. देवाच्या पुता वंदन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. तुजो मोगोळ करून उदो
पाटलाव करता तुजो मोग वळखून उतर दिता काळजांत हांव तुजो पाटलाव करता मोगाच्या आत्म्या वंदन तुका बापाच्या देण्या दुलो पावण्या तुजो मोग वळखून तुका पळयता आख्खे सोयम तुका उक्तें करता तुजो मोग वळखून तुका पळयता आख्खे सोयम तुका उक्तें करता. स्तोत्र 89 वोळ 1 ते 2. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेक तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता कसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अकोंड करून दवरलाय. देव आमकां सगल्या बऱ्या देण्यांनी भरता. आमचें जिवीत तो सर्व तरेन जिवाळ करता. हें बरें जें जेजू करता तें आमच्या मनांत हाडून आमी ताचो आनी आमच्या बापाचो मोग वाखाणुया. ह्या मागण्यांक आमचो जबाब गावून जातलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या आमी पातकी जावनूय तुवें आमचो मोग केलोय. तुवें देवपण सांडून तूं मनीस जालोय आनी एका चाकराचो आकार तुवें घेतलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजो मोग वळखून घेता. जबाब. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या तुज्या जिवितान तूं बरें विस्तारीत गेलोय. कुड्ड्यांक तोट्यांक बेऱ्यांक आनी हेर सोर वायटाकारांक बरेपण आनी सूख तुवें हाडलें. हे तरेन आमचें जिवीत जोरोवन हो वायट संवसार कसो बरो करूं येता तें तुवें आमकां शिकयलें. देखून आमी तुका आर्गां दिता. जबाब. परमेश्वर कितलो बरो
ताचो माई मोग शीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो सोम्या जेजू आमच्या विभागांनी एकठांय जावन तुजें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून आनी आमच्या विभागांच्या प्रश्नांचेर भासाभास करून आमचे ल्हान क्रिस्ती जोमे तुवें न्हूच गोट केल्यात. ह्या तुज्या देण्या पासत आमी तुका वखाणटाव. जाबाब परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या आमच्या गांवांत जायत्यो फामिली आसात जंय तांचे मोदें खरो मोग आनी शांती वसता. तर ही शांती आनी मोग हाडूंक तुज्याच आदाराची आमकां गरज आनी हो आदार तूं आमकां सोगल्यांक बासायताय देखून आमी तुका दिनवासताव. जाबाब परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या जेजू तूं दर एक एक घडयेक आमच्या सांगाता आसता, आमकां राखता आनी सांबाळटा. तरेकवार वायट विघ्नांतली आनी उपसोयगांतली तूं आमकां निवारता. ह्या खातीर आमी तुका वंदितांव जेजू. जाबाब परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. सोम्या जेजू आमी कसलेंय पातक आदारलें जाल्यार तूं आमकां सांडिनाय. सोगलीं आमची पातकां तूं बक्षिताय. ह्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दितांव. जाबाब परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माई मोग शीम नासलोलो. देवाचें उतर आयकूंक सोगलीं आमी उबी रावया. मातेवाचें शुभ वर्तमान 10
वोळ 1-7. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्ळ्या आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आनी देंवचार काडूंक आनी सगल्या जिन्साचो पिडारोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदुतांची नांवां हीं: पयलो पेद्रू म्हणटात तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे, झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, तोमास आनी दोन वसूलदार मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव, क्रांतिकार सिमांव आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले: ओन भावार्थ्यांच्या गांवांची वाट धरूं नाकात आनी सामारियेकारांच्या नोंगरांनी भितर सरूं नाकात, पूण अदीक करून इस्रायेलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढरां सोरशीं वचात आनी वचून सोर्गीचें राज येवचें जालें अशें परगोट करात. देवाचें उतर हें. देवाची बोड उपकार. सगलीं बसुया. आयकोल्ल्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या 12 शिसांक संवसारांत पाठयता देवाचें उतर परगोटूंक आनी तांकां सगल्यांक देवाचे मोहिमेन भरता सोबार विस्मितां करूंक. जेजू आपल्या शिसां उदेशी बापाचें राज संवसारांत स्थापूंक प्रयत्न करता. हेंच मिसांव घेवन शीस आपली फुडली वाट धरतात. आयच्या समाजांत जेजू आमकां दर एकल्याक आपयता ह्याच मिसावांचो भागीदार जावंक. जशें जेजूच्या शिसांनी देवाचें उतर परगोटलें तशेंच आमी परगोटूंक जेजू उलो करता. आसांव आमी काय तयार हें मिसांव फुडें व्हरूंक? जेजूच्या शिसांच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमकां दिसून येता की इस्रायल पोरजेक देवाची खबर सांगूंक हो मुखेल हेतू तांचो आसलो. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना तांणी मोरोसोर इस्रायल पोरजेक देवा लागीं ओडून हाडूंक वावुरले. जायत्या सांतां भोगतांनी आपलें जिवीत न्हवसोरलें आनी हेच सांत आनी ह्या वरवीं ते सांत जावंक पावले. अशे तरेन तांणी क्रिस्ती धर्म परगोटलो. God works through each one of us for his greater glory. देवाच्यो मांडण्यो सगल्योच अजापांच्यो, देवाचीं चिंतनां सगलीं विचित्र. देखूनच आमचो भावार्थ देवाचेर तीर आसूंक गरज. जेन्ना आमी आमचो भावार्थ तीर सांबाळटात तेन्ना देव आमची सगलीं घोडितां सगलें वायट आनी बरें तो पळोवन घेता.
जेन्ना जेजून आपल्या 12 शिसांक आपयले तेन्ना फाटीं फुडें पळयनासतना शिसांनी जेजूच्या उल्याक होयकार दिलो आनी तांचें जिवितूच बदल्लें. हीच बदलणी आमी आमच्या जिवितांत आपणावया. तर हें करूंक आमी तयार आसांव गाय. ह्या वेळार ओगेपणान आमी नियाळ करुया. जेजून शिसांक आपयले. जेजू तुका आनी म्हाका उलो करता. जेजूच्या उल्याक आमी सोगलीं आयतीं रावुया. गीत आमी गावुया Q5 बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा. तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सोगल्यांक तोयार सोगलेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. तुजीच कुशी जावं दी म्हजे सोवे.
सोमेस्त मनशा सोगले रोजने सोवे इतल्यान सुखी दादोस काळीज मोजे तुझे लागी आनीक मागचे किते बापा मोज्या मोगल्या बापा मोज्या मोगल्या बापा मोज्या मोगल्या बापा मोज्या मोगल्या. जेजूक तेंकून विस्वासान चलता तो जेजू दाखयता ती वाट दवरता. जेजूची वाट सासणाच्या जिविताची. असल्या जिवितांत आमकां भागीदार करूंक आमच्यो गरजो जेजू मुखार घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. तुजेरूच आमचो बाबार तीर कोर जेजू सगलीं म्हणुया. तुजेरूच आमचो बाबार्थ तीर कोर जेजू. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूशी मागण्यांत रावून जेजूचो खाशेलो अनुभव घेवंक आपल्या सर्व जिवितांत जेजूक गवाय जावंक मागुया. जबाब तुजेरूच आमचो बाबार्थ तीर कोर जेजू. गोराब्यांत पिडा वायट येता तेन्ना दर एका वांगड्यान जेजूचेर आपलो बाबार तीर दवरूंक आनी संकोश्टांनी जेजूची सासणीक जिवीत दितेली उतरां अनुभवूंक पावूंक तांकां आदार मागुया. जबाब तुजेरूच आमचो बाबार तीर कोर जेजू. आमच्या शिकपी भुरग्यांनी आपल्या शिकपांत जेजूची शक्ती घेवंक आनी ताच्या जिवीत दितेल्या आत्म्याचेर पातयेवन आपलो अभ्यास बरे भाशेन करूंक तांकां आदार मागुया. जबाब तुजेरूच आमचो बाबार तीर कोर जेजू. दर एका कुटुंबान एकवटान आनी मोगान जियेवंक जेजूच्या सासणीक जिविताच्या उतरान पदवी आसा म्हूण मानून घेवन पवित्र पुस्तक वाचूंक एकठांय जावंक आनी आपलो बाबार्थ जेजूचेरूच तीर करूंक पावूंक मागुया. जबाब तुजेरूच आमचो बाबार तीर कोर जेजू. ह्या वेळार गुप्ती आमच्या मनांतले आवडे आनी मागणी जेजूक सांगुया. जबाब तुजेरूच आमचो बाबार्थ तीर कोर जेजू. सगलीं दिमी घालुया. जेजू सदांच आमची सांगाती आसा. ताचेर बाबार दवरतल्यांक तो केन्नाच सांडिना. असल्याच बाबार्थान ताणें शिकयल्ले मागणे विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. Song.